रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप। एलियान अहाबाक म्हळें, वच जेव आनी पिये, कित्याक पावसाचो आवाज आयकता। अहाब जेवंक आनी पिवंक गेलो तेन्ना एलिया कार्मेल दोंगरार चडलो आनी धर्मी साश्टान सरपडलो आनी ताणें आपली तकली आपल्या दोंपरा मदें घाली। ताणें आपल्या सेवकाक म्हळें, वयर चड आनी दर्याचे कुशीक पडले। ताणें वयर चडून पळयलें आनी म्हळें, कांयच ना। ताणें ताका परतून म्हळें, परतून 7 फावटी थंय वच। 7व्या फावटी सेवकान म्हळें, मनशाच्या हाता येदें एक कूप दर्यांतलें वयर सरता। एलियान म्हळें, वच आनी अहाबाक सांग, तुजो रथ तयार कर आनी पावसान तुका रावोवचे पयलें सकला वच। थोड्या वेळान मळब कुपांनी काळें जालें, वारें वाडलें आनी दारींनी पावस पडलो। अहाब आपल्या रथार चडलो आनी जेजरायलाक गेलो। पूण सरस्पराचो हात एलियाचेर आसलो। ताणें आपलें कमर बांदलें आनी जेजरायल पर्यंत अहाबा मुखल्यान धांवत गेलो। देवाचें उतार हें। भाग्योन पावलून कोरिंतकारां बरयलेले पयले चिटी वेल्यान वाचप। भावा भयणीनो, शिववर्तमान परगडचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो। तें हांव परगड करिना जाल्यार म्हजें कोटा। म्हजे कोशेन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी, पूण म्हजे कोशेर विणें हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजे मजुरीकूय आसा। शिववर्तमान म्हाका दिता तें होक सोडून हांव तें फुकट परगडटां, तातूंतूच म्हजी मजुरी आसा। सगळ्या मनशां सरी हांव स्वाधीन जावनूय सगळ्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जालो। अशक्तांक जोडून घेवंक अशक्तां बरोबर हांवूय अशक्त जालो। थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगळ्याक सोबत जालो। शिववर्तमानान म्हाका वांटो मेळूंक शिववर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां। देवाचें उतर हें। इकरांक दिश्टी पडून जेजू म्हटलें, आख्ख्या संवसाराक वसात आनी सगळ्या रोसनांक शुभवर्तन परगटात। जो सोत मानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवून जोडटलो, पूण जो सोत मानी ना जायत तो कास्तेचें फर्मोण घेतलो। सोत मानतल्यांक बरोबर ह्यो खुणां आसतल्यो। म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, आठव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप धरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेत बी तांकां तें वायट जावचें ना। पिडेवंताचेर हात दवरून तांकां बरी करतलीं। आनी सोमया जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपतोच वयर सरकार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें।